सांत आंद्रे मतदारसंघान आपणे जी कामां एका वर्सान केल्या ती फाटलीं 20 वर्सां आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा करूंक जावंक ना. ताका लागून तो आतां जावपी उदरगतीची कामां आडायता असो आरोप सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार हांणी केला. आयज जेन्ना सिल्वेरा म्हणटा, आमी तो कंपेर करता, आमी गेले ते आपणाची 20 वर्सां आनी आमचें एक वर्स म्हणल्यार म्हाकाय खूब बरें दिसता की आयज तो कंपेर करपाक लागलेलो आसा. हेज्या पयलू तो केन्नाच कंपेर करूंक लागना तो. हेज्या पयलू केन्ना उलोवपाकूय सोदनासलो तो आनी कामां आपणान हें केलां, तें केलां. हांव सांगूंक सोदतां की आमी कितें केलां तें लोकूच सांगतले. खंयची खंयची कामां कंप्लीट जाल्या, खंय खंय उदक सारकें मेळटा, लायट सारकी मेळटा, इलेक्ट्रिफिकेशनाचें आयज तुमी पळयता आसतले, अंडरग्रावंड केबलिंगाचें, इलेक्ट्रिफिकेशनाचें काम चालू आसा. आनी हें बऱ्या पैकी आमी सगळी एंटायर जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा ती कंप्लीट करून घेतले. जी आमची एस टी लायन आसा ती कंप्लीट करून घेतली. आनी पावसा पयलू हेजो आमी टार्गेट दवरिल्लो आसा की एस टी लायन आसा ती पावसा पयलू एंटायर सांत आंद्रे मतदारसंघान कंप्लीट करून घेतली. सो हें एक अचिवमेंट आसतलें जें जो फ्रांसीस सिल्वेरा एवरी टायम म्हणटा की आं, कांय जायना, कांय जायना, कांय जायना म्हणून हो लोकांची तकलेन घालूंक सोदता. मात लोक हुशार आसा सांत आंद्रेचे, तशें गोंयचेय लोक हुशार आसा आनी लोक सांगतले की हांव सांगून फायदो ना. जसो तो आपूण सांगता, आपणान केला, आपणान केला, आपणान केला. हे पयशे आसा ते लोकांचे आसा. आमी लोकांक लागून काम करता बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव, हें ताका खबर आसची ना. तो सद्दां सांगता आपणान केला म्हणून. हें आपणान केलां म्हणून जायना. हें स्वता लोकांक लागून केलां आनी लोकांक लोक जे सांगता तें आमी करता, हें हें मेन आसा. आनी जेन्ना तो म्हणटा आपणान केला, ती तुजी प्रायवेट तुवें कितें प्रॉपर्टी विकून जावं तुजे प्रायवेटली पयशे दिवन तुवें ती कामां करूं ना. ते सगळे लोकांचेच पयशे आसा, टॅक्स पेयर्स मनी आसा आनी ते टॅक्स पेयर्साच्या मनशाचें काम केलां आनी तेकाच लागून तुका निवडून हाडलो. तुवें समज पयलू तुवें कितें केलां आसतलें की ती तेकाच लागून निवडून हाडली. सो आमी आसा, आमी आमच्या कामाचेर फोकस दवरता. आयज हे डिस्ट्रक्शन जे तेंचे मायंड सेट जाल्लो आसा की खंय ना खंय कामां अडोवपाची जावं कामांचेर खंय ना खंय स्टॉपेज हाडपाची. आनी जाण ते खूब जाणां वचून मेळटाय आसतले. सो हांव तें कॅर करिना. कोण मेळटा मेळना तें आमकां लागना. कोणाक इंजिनियरांक मेळटा जावं आनी कोणाक मेळटा, मिनिस्टरांक मेळटा जावं सीएमाक मेळटा, तें आमकां लागना. आमचें कितें काम आसा तें आमी ध्यान करतले.